तुका सांगपा जाय काजूची फेणी ही जिवाक बरी तुमी मारता काजू फेणी बरी मारपाक जाय आनी चड करून पावस आमी रातची इल्ली मारपा जाय न्हिदपा जाय बरें मारली जेवलो न्हिदलो सकाळ फुडें सामको तूं क्लीन हय एकदम मरता ताका लागून काजूची फेणी ताका लागून हें करता कोकोनट फेणी माडाची फेणी आसता. नमस्कार, हांव राजेश वैकुंठ दाबोळकर. 2 दीस पयलीं कांपालाचेर काजू फेस्टिवल जालो. काजूचे उर्राक, काजूची फेणी अशे वेगवेगळे पदार्थांक प्रमोट करपाचो प्रयत्न केलो फॉरेस्ट कॉर्पोरेशन हा पळय तेच्या वतीन. आनी फेस्टिवलाच्या वतीन आमचो जो कला संस्कृती खात्याचो मंत्री आसा गोविंद गावडे हेणी सांगलें कितें काजूचो उपयोग कसो जावंक शकता तो. आनी आदी जाणटी कितें करताली ती पोटान दुखल्या उपरांत पोटाक कळप खंय आनी तो पोटाक बरोबर हांव ना म्हणना कितें आमकांय तेन्ना आजये बिची काडटाले बंद जातालें. दुसरो आमचो कृषी मंत्री बाब रवी नायक हेणी सांगलें कितें रातचे जेवच्या पयलीं थोडो काजू मारपाचो जेवपाचो न्हिदपाचो. हांव दोगूय मंत्र्यांक विचारता हें तुमी येणारे पिळयेक व्यसन करचें म्हणून प्रमोट करता, लोकांनी भरपूर सोरो पिवचो म्हणून प्रमोट करता. अरे बाबानो, हो काजू तुका आनी 4 वर्सां गावल्यार बरो आसा. तुमच्या कांय राजकारण्यांनी डोंगराचे डोंगर विकून सोडले भायल्यांक मरे. एक तरी स्वता घेवन दवरले ना तरी भायल्यांक विकले मरे. त्या डोंगरांनी तुका आतां काजवाची झाडां गावतली आनी 4 वर्सांनी. ही नौटंकी पळय तुमी काल कला अकादमीर केल्या तेजो सर्वसामान्यांक कसलोच फायदो ना. तो इव्हेंट मरे, नाल्यार तुमी सांगचे बाबा हें केल्या उपरांत सर्वसामान्यांक हो फायदो जालो. काजूचें प्रमोशन जावपाक जाय ते बद्दल म्हाजें दुमत ना. सोऱ्या बद्दलय प्रमोशन जावं हे बद्दलय म्हाका दुमत ना. पूण येणाऱ्या काळान काजूची झाडां गावतली खंय रे? आयज तुमी डोंगर काबार कितें राजकारण्यांनी मरे आमचे? गोंय आयज विनाशा कडेन वयता मरे. काजूचो, सोऱ्याचो, फेणयेचो, उर्राकाचें जर तुमी प्रचार चल्लो आहा पळय हो फक्त गोंयकारांनी रातचें मारपाचें न्हिदपाचें हेच मरे. कला अकादमी इश्यू जालो तेज्या बद्दल एक भ्र काडले ना मरे तुमी. कला संस्कृती खात्याचो गोविंद गावडे मंत्री ही संस्कृती गोंयकारांक शिकयता. काजू पोटाक काडपाचो आतां उल्लारे काडपाक तो पोटाक काजू. गोंयकारांनो, जेंच्यांनी आश्वासनां सांगता प्रमोट हेचेर विश्वास धरूं नाका. हे काजू आतां तुमकां पळोवपाक गावता तितकें पळया. सोऱ्याचो काजूचो वास घेवंक गावता तितको घेया. कित्याक येणाऱ्या काळान तुमकां काजूची झाडां सुद्दां दिवची पडची ना. कित्याक हेंच्यांनी डोंगर आमचे काबार केल्ले आसा. हो फक्त इव्हेंटाक करोडांनी रुपया आमचो सर्वसामान्याचो पयसो खर्च करून स्वताची पब्लिसिटी करप तेज्या पलीकडे हें कांयच ना. ही एक नौटंकी जावन आसा.